हांव सांतांकुरया सोशल एक्टिविस्ट वास्को द गामा। आयज आसा हांव वॉर्ड नंबर 22 वास्को म्युनिसिपालिटी। आमच्या मुरमागांव तालुकान आनी म्युनिसिपालिटीन 25 वॉर्ड आहाय आनी हो एक 22 वॉर्ड। आनी हो रस्तो आतां एअरपोर्टार वयता, निवाडेसून एअरपोर्टार वयता शांतीनगरसून। आनी हांव आसा लास्ट स्टॉप वॉटर टँकी कडेन। आनी कशे भाशेन हिंगा कचरो उडोवन घाण केल्या हें हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां। जालें पण तुका कितें म्हणणें आहा हेजेर? कचऱ्याक लागून ओके पळयात, गायो ह्यो कचरो खातात। हे कचऱ्या घाणीन गायो कितें मेवता काय म्हूण खातात। आयज आमी गायेक देव मानतात, पूण ह्या कचऱ्यान हो देव सोंपता काय? कशे तरेन हो रस्तो पुरय शकता गाडी येतात आनी रस्त्यार हो कचरो वता सारको हिंगासून हो रस्तो आहा, पूण हो रस्त्यार सगळो कचरो घाण केल्ली आसा। ही घाण सो हिंगा देखून पावता रस्त्यार मोदें। पळोवंक शकता कशे तरेन ही घाण केल्ली आसा आनी कशे तरेन ह्यो गायो। वॉर्ड नंबर 22 हांगा कावन्सिलर आसा सुदेश भोसले। तर मागता सुदेश भोसले कडेन, तशेंच आमच्या म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सना कडेन हाजेर मातशें लक्ष दिवचें आनी बेगीनच्या बेगीन ही घाण बरे तरेन हिंगा डस्टबीन दवरचें, नाजाल्यार ही घाण हिंगाची कांय उडोवची। कित्याक हो रस्तो मेन रोड हो एअरपोर्टार वयता आनी चोवंक शकतात आमी हो रस्तो देखून कितें घाण केल्ली आसा ती। रस्त्याची परिस्थिती पळयात, कितले रॅम्प मांडलेले आसा हिंगा, कशे तरेन ह्यो गाडयो वयतात। आनी हो जावन आसा रेल्वे ब्रिज, हिंगा पोंदाक पायप घालून हो रस्तो असोच सोडलेलो आसा। मागता सरकारा कडेन बेगीच्या बेगीन हिंगा रिपेर करचें म्हणून। देव बरें करूं।